कीर्तन 62. देवाचेर एकल्याचेरच विश्वास. देवातय मात्र मुच्या आत्म्याक शांती मेळटा, ताचे कडचे म्हाका थारान मेळटा. तोच मुझे खडाप मुझे थारान मुझे खोटे, देखून हांव केदींच हालसो ना. कितले फावटी तुम्ही एका मनशा विरोध धांवून येतल्यात. लकलेले वणटे परी कसलोंक लागलेल्या पागारा परी जाल्ल्या ताचेर केदना पर्यंत तुम्ही सांगाता मेळोन धाड घालतल्यात. फसवणी तांचो एकच इरादो, नाकोवणी तांची एकच कुशालकाय. तोंडान उसारतात आशीर्वाद, पूण काळजांत घालतात शिराप. देवातय मात्र मुच्या आत्म्याक शांती मेळटा, तो एकलोच मुजो भरवसो. तोच मुझे खडाप मुझे थारान मुझे खोटे, देखून हांव केदींच हालसो ना. देवातय आसा मुझे थारान मुजी वडवीक, तो मुझे गटायेचे खडाप, देवच मुजो आसरो. पोरजे, सदांच ताचेर विश्वास दवर, ताचे मुखार तुझे काळीज उगड, कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो. सादे मनीस फकत वाऱ्याची फुंक, कुलीन मनीस निरर्थक. ताकडेर ते सर्तीत झाल्यार वाऱ्याचे फुंकी प्रास उणे तांचे सगळ्यांचे वजन. जुलुमांचेर फातयेवन चला नाकात, लुटीचेर व्यर्थ विश्वास दवर नाकात. ग्रेस्त काय कितलीय वाडो, ताचेर तुमचे काळीज दवर नाकात. देव एक फावटी उलयलो, 2 फावटी हांवें हें आयकलें. देवाकडे आसा पदवी. सर्वेस्परा तुझेकडे आसा विश्वासी मोग, हर एक मनशाक ताच्या करण्याप्रमाणे मजुरी दिताय. आमेन.